1 2 आणि 3.5 दिसती कोण ना कसलो कॅमेरा हॅलो माईक टेस्टिंग ओ बरं दिसता हॅलो काय मोगाच्या भावानो आणि पळयणानो म्हज्या मोगाच्या इश्टीनो तुमकां सगळ्यांक येवकार आणि माझी बायल जलस जाल्या हांव तुमकां येवकार करता आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब करूंक ना ते प्लीज सबस्क्राईब करा आणि आमचो व्हिडिओ प्लीज पळयात. आयच्या व्हिडिओन आमी कोत्ता 1 पॉट स्पॅगेटी पास्ता म्हणल्यार 1 हांडी पास्ता. आयज आमी मातशी WWE केल्या 1 हांडयेन कोत्तले आमी पास्ता. हांवें शिकयलेलें गायज तेका पास्ता करपाक आनी ते म्हाकाच लागून शिकोंक पावले ते पास्ता करूंक. ते नको आहले पास्ता करपाक हांवें शिकयला म्हूण ते जाणा. ओके सो तुमी पळया फुडली रेसिपी. कितें कोत्ता तूं What are you doing, madam? Need to take out the Parmesan. Hi guys, welcome back to my channel. सोजमोता तुम्ही सगळी बरी हा म्हणून आणि आयज आमचो किचन डे because we are making 1 pot spaghetti pasta. Right? 1 हांडी पास्ता. आमचे मातशें बरें नाहलें. बरें नाहलें. तेणे म्हाका सुला केल्या ओके. सो आयज आमी कोत्ता 1 pot spaghetti pasta आणि मालबरी इज गोइंग टू टेल यू गायज कितें कितें तितून वयता ऑल द इंग्रेडियंट्स एवरीथिंग तो सांगतलो. आणि हांव ट्राय करतलो हेच्या पयलीं आमी केल्या बनाना ओट केक. हें म्हाका खबर नाहलें गायज. हे सडनली ताणें म्हाका आतां सांगलां. सो तेंय तुमकां हांव दाखयता तो कितें करता तो तेजे सदां कितें कितें आसता. बट एनीवे विदाउट वेस्टिंग आनी एक्स्ट्रा टायम लेट्स गेट गोइंग. गायज 1 pot पास्ता करपाक मायबेट तूं सांगतलो कोंकणीन सांगूंक जाय सगळें. 1 pot पास्ता करपाक आमकां जाय लसूण. आमी 2 घेतले कित्याक हे चड व्हडले न्हू गायज ओके. नो हे सोलपाक आनीक आसता बिकॉज न्यूज केला गायज. सो मालबरी हे मशरूम आमचे एक्स्ट्रा म्हणल्यार घालूंक जाता घालना जाल्यारूय चलता. चिकनूय घालूंक जाता इन्स्टेड ऑफ ओके. बट आमी घालता वेज. कोंकणीन कितें म्हणटा स्पिनचाक प्लीज आमकां सांगा ओके. पालकूच म्हणटा दिसता आय थिंक सो. बट तुमकां आनी कितें नांव खबर आहा जाल्यार आमकां सांगा. आय थिंक पालकूच म्हणटा. थोडी पॅकेटां ऑफ बेजला कितें म्हणटा कोंकणीन नको आमी. सो फ्यू पॅकेट्स ऑफ बेजल लीव्स पालक विच इज स्पिनच पार्मेसन चीज पार्मेजानो चीज. मालबट सांगपाचो आहलो गायज पण हांवूच सांगता. पार्मेजानो म्हणटा न्हू तेका. हय थोडेशे लसूण आणि धवो कांदो. आमकडे पियाव तांबडो आहा लेगीत जाल्यार यू कॅन यूज इट इन दिस थिंगी. इट जस्ट फॉर दॅट स्वीट फ्लेवर टायप्स. तो बेश्टो घालूंक जाय सगळे वयतले पळय त्या टायमा वेन आमी कोत्ता पळय तेन्ना आमी तुमकां दाखयता. चेरी टोमॅटो गायज. चेरी टोमॅटो धाकटी टोमाटा ती घालपाक जाय. आणि ऑफकोर्स स्पॅगेटी पास्ता इज इम्पॉर्टंट. इट कांट बी डन विदाउट स्पॅगेटी पास्ता. व्हेरी टेस्टी. Main thing is this. Start with the losun and losun soltolo Azevedo. Mr. Malbert Azevedo. Guys, आयज हांव मातशें सोलपाक फास्ट आहा कित्याक एक फावट हांवें अक्षय चड व्हडल्यो करूंक ना. मालबट एक सोलता म्हणल्यार हांवें दुसरी सोलता. हांव जवळ से दुसरी सोलता सोलूंक ना न्हू सोलली बरें हा सेकंड. सोजमोता तुमी आमचे सगळे व्हिडिओ पळयले दिश्टी पडलो तांकां यू नो. गायज तुम्ही आमचो आनी दुसरे व्लॉग्स पळोवंक ना. तुमी ज्यो वस्तू ज्यो पालक पनीर आमी लास्ट टायम ट्राय केल्लो रेस्टॉरंट स्टायल दाल तडका रेस्टॉरंट स्टायल ट्राय केलेली गायज आमी ज्यो आमी जाण आहले स्पेशली हांव त्यो सपोज तुमी आजुनूय ट्राय करूंक ना. वॉट यू गायज आर वेटिंग फॉर. ट्राय करा यू नो आनी आमचो व्लॉग पळया आनी आमकां सांगा हाव डीड वी डू. आमी चॅलेंज व्हिडिओ केला बट जायते तरेनी आमकां सांगा गायज. आमची लव्ह स्टोरी सांगा म्हणून. लव्ह स्टोरी एज इन आमी खंय मेवली हाव वी मेट. थोड्यांची सारकी पिक्चरां लिहिली आमची दोहिता दिसता. त्या जाणांनी म्हटलां. सो आय थिंक वी मायट डू दॅट नेक्स्ट टायम. एक सबस्क्रायब आनी फ्रेंडान आमकां सांगला एक सेपरेट मालवडाक कितें कोर सांग म्हणून ओके. सो ते हांवें मालवडाक ऑलरेडी सांगलां ना रे कितें कोर्स ते सगळे म्हाकाच करूंक लायता गायज तुमी. हांव बलिका बकरा हांव शिकयतलें गायज तेका. सो तुमी पळयतलीं घडी आमी तो व्लॉग एक व्लॉग करतली लायक आमची खंय आमी मेवली ती एक स्टोरी अलॉंग विथ मालबडाक कितें करपाक जाय पळय तें.
You will get to know very soon and stay tuned for it. ना पहिले आम्ही खात होता लसूण लोसणीक आम्ही बारीक करून खात होता. लांब लांब कातरूंक जाय गायज पूण Okay. मातशें बारीक ओके. आम्ही स्लाइस मारून खात होता. One pot spaghetti pasta करपाक guys there are different ways but you know आमकां मातसो तो एक फ्लेवर जाय म्हणून मातशें डिफरंटली करतले but you can check it on the होय पण ते लास्ट इंग्रेडियंट सांगला yeah, YouTube different type of procedure हा guys करपाक ओके. हे आमच्या But गोंयच्या आमचो भाशेने करून जाता. procedure म्हणून वयतला Procedure. गोंयच्या भाशेने करूंक जाता पण असो आम्ही ना विल नॉट डू गोंयच्या भाशेन फ्लेवर नो गायज बट एक मातसो तरी एक फ्लेवर येवंकूच जाव न्हू ऑब्वियसली. एशियन हिंट हा सो इट्स नॉट लुक लायक टोटली फ्लॅट बट येस मातशें क्रिमी करपाक कशें आयडियर कितें पळय ती बेजिकली ते तुमकां कळटलें इन द प्रोसेस आनी तुमी कोणें ट्राय केला वा देर आर एनी अदर वेज करपाक जाता जाल्यार आमकां सांगा न्हू रे येस कित्याक पास्ता इज आय लव स्पगेटी Italia? पास्ता या इटालियन. हांवें शिकयलेलें कांयच तें का आय लव स्पगेटी पास्ता गायज आनी मला बट जाणा हांव सदांच करता सूर आनी डिफरंट वेज करता न्हू रे. हय. लास्ट टायम हांवें पेस्तो केलेले टोमॅटोचे Pesto. केलेले टोमॅटो बरो एग लागता. केलेले विथ चिकन केलेले विदाउट चिकन लायक व्हेजिटेबलाचेच सगळे व्हेजिटेरियन व्हेजिटेबल्स न्हू ओके म्हणल्यार वेरी लायक मशरूम्स आनी पानां वाना. नायस ते फकत इटालियन जाणा गाणीचे चाव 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 करूंक जाणा काय तारा प्लीज. आनी तो जाणा कांयचार गाय तो नूडल्स कशें करता चाव चाव फकत काजरांक जे खाता पळय ते चाव चाव ते तोहलो फ्लेवर आय डोंट थिंक अजून पासून तूं चाउमीन करता. करता चाउमीन. हय सॉरी आमचे मिशीन वॉशिंग मिशीनूय चालू हा डोंट माइंड द साऊंड बट तुमकां फकत दाखोवंक सोदतालें हांव हे भाशेन लांब लांब कातरूंक जाय ओके आनी मातशें जाता तितले वेफर स्लायस करा म्हणटात ते चडशे बट What is wafer slice? वेफर मीन सारके ट्रान्सपेरंट टायप्स बट आमकडेन ते जायना. सिंपल उतरांनी आतो स्लाइस. इल्लें आमी गार्लीक कातरलो ओके बारीक स्लायस्ड ऑलरेडी तुमकां सांगला हांवें आनी आतां हांव तेच भाशेन लांब लांब चोडी मोठे न्हू चोडी बारीक न्हू मशरूम्स कातरतले. Shit, won't taste good because the melt, not melt, but you know it should like mix well in the spaghetti pasta. So आणि हांव बिकडांक मातशें ग्राइंड करता. actually guys सांगपाचो आसलो तो आपल्याचेच बोलते करता. हय कित्याक हांव ती रेसिपी तितली नको मानपड पास्ता. हांवें शिकयलेलें कांयच तें का Actually हांव फॉरेनीच pasta, spaghetti pastas and all this type of things हांव फरे बरें करता because I feel like I love that creamy texture, pesto, the tomato flavor. I don't know, I can't explain, but I like all of that. So तेका लागून म्हाका दिसता उमेदीर करता, so ते बरें जाता you know. गार्लिक आमी पातळ कातरला लांब लांब आनी मशरूमूय आमी पातळ कातरतली लांब लांब. स्पिनच एंड बेसल लिव्हसाचे आणि तेका कितें म्हणटा हांव म्हाका बेसल लिव्स दियात आय डोंट नो वॉट टू कॉल देम इन कोंकणी बट हे दोन्ही तुमकां मातशें रिन्स करतले दाखयतले तेजो स्टेप कितें पळय तो इट्स व्हेरी इजी गायज आणि कांदो जाय. कांदो जाय पियाव धवो यू नो धवो तांबडो न्हू आं धवो पियाव जाय तोय आमी वेफर स्लायस्ड कातरलेले भशेन सारके बारीक बारीक लांब लांब ब्रिक लांब लांब ओके लांब. लेट्स गेट गोइंग. आनी एक गोष्ट गायज मशरूम कातरता कातरता उगडास येयलो आजून पासून तुम्ही कोणे सबस्क्राईब करूंक ना कसल्या रिजनाक लागून प्लीज वचा आणि सबस्क्राईब करा. इट वूड रियली मीन द वर्ल्ड टू अस. आणि आमचे फाटले व्हिडिओज पळया गायज इट इज फन आणि आम्ही तुमकां जाता तितलो बरो कंटेंट घालूंक सोदता. एवरीथिंग अनस्क्रिप्टेड रॉ मोमेंट्स आम्ही काय बरें ना स्क्रिप्ट काय बरें ना गायज कितें हा कितें तोंडाक येता तितलें म्हणटा तुमी जाणा आणि जायत्या जाणांनी म्हाका दाखयला जायत्या जाणांनी कमेंट दिला दॅट वी लव वॉचिंग युअर व्लॉग्स आमकां बरें दिसता वेन दे से व्लॉग ऑफ द डे तुमची कोंकणी लायक आयकता आसतना बरें दिसता. मालबड आनी हांव केन्नाय टुगेदर सदां आमी व्लॉग करता तो तुमकां लायक जाता म्हणून सो फकत तुमकां म्हणूंक सोदता कालजान सांग देव बरें करूं आनी होच आमकां सदांच मोग दाखयचो आनी सबस्क्राईब करचो आनी फूल व्हिडिओ वॉच करा गायज जायते तुम्ही मिस करता कॉन्टेंट इन बिटवीन यू नो सो फूल व्हिडिओ पळया आनी कमेंटूय करा आनी आमकां सांगा कसो दिसला तो तुमकां व्लॉग. मशरुमाक कोंकणीनूय कितें म्हणटा
प्लीज म्हाका सांगा ओके बिकॉज ते तू म्हणटालो की ते गांवठी मशरूमाक ओइंबे म्हणटा म्हणून मालबट सांगता बट नॉर्मली मशरूमाक ओइंबे म्हणटा काय मशरूमजूच म्हणटा प्लीज आमकां सांगा ओके प्लीज कमेंट करून सांगा आमकां मालबट आपल्याचें कोत्ता कितें बॅटर रेडी जाला आनी मुसल्यान तेणें कितें घातला आता त्यो नट्स क्रश केलेल्यो त्यो नट्स क्रश केलेल्यो त्यो घातल्या खंय पण पूण तरी कोंकणीन सांगना गायज म्हणल्यार- बियो क्रश केल्यात म्हणल्यार बियांचो पिठो केलेलो पिठो केलेलो सो तो तेणें उचलान हांव घातला आनी मागीर तो बेक कोत्तलो न्हू आनी हांव गायज खातोता खांदो खांदो पियाओ ओके फर्स्ट स्लाइस लांब लांब कातरूंक जाय गायज कळ्ळें नेला कळ्ळें? लांब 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 दिसता मातशें हा बेटर व्हेरी गुड धाकटो स्लायस मार आनी बेटर जाता तितले बारीक बेकिंग पेपर बीन तसले कांय ना तेका लागून हांवें दाखोवंक ना मागीर लोक म्हणटा बेकिंग करूंक नको म्हणटाले काय कितें आहा कित्याक आमचे कडेन बेकिंग पेपर बीन कांय ना पोंदाक घालपाक सो ही जाता ती जावं मागीर तुमकां दाखयता अशी हेल्दी ती कांय घालूंक ना 2 केळी ओट्स आनी 3 तांतयां हिंगा मिक्सरान झर केले आनी पर्र करून वतयले आनी कोत्तले तेका बेक कितलो आनी हो कांदो इतलो हो कातरलो काय अजुनूय अर्दो मायज उरला कातरपाक पूण ते वेफर स्लायस कातरपाक पाशेंच जाय ओके सद्याक आमचें किचन अशें मेस आहा कित्याक चड वस्तू डोंट माइंड दॅट आनी जायते जाणांक तुमकां काय आमची रेसिपी लायक जाला यू नो जायते कमेंट्स येयल्या सांगून की नायस रेसिपीज बरी रांदता कूक न्हू काय जाणांक पूण यू नो जाणा ते म्हणजे रांदता आनी न्यू शिकपाक आय डोंट माइंड मातशे इजी आहा त्यो वस्तू हा नॉट डिफिकल्ट आहा त्यो मानवड्याक एका चेरी टोमॅटोज कोंकणीन कितें म्हणल्यार तूं येदो धाकटे टोमाटा ओके तांकां फकत मोदें कट घाल म्हणजे लायक कट न्हू लायक हो एक स्लायस मारपाचो 2 अर्दे करपाचे आनी रेडी दवरपाचे शेफ येयला पास्ता करपाक पोवपाक सुपरवायज करपाक ते हाय सगल्यांक आमची सजमता तुमी सगळी बरी आहा म्हणून सजमता तुमी म्याव म्याव बोली आसा म्हणून म्याव म्याव सगळे तुमची पेट्स बीन सगळी बरी आसा दुसरें भितर आहा गायज मातशें आवाजाक भिता न्हू रे हय हें भिता हें बेश्टें येवंक ना हिंगा सांग तेका कितें येयला ट्रीटी खावपाक कितें सगळे करू ट्रीट्स आनी ते हय कितें खावंक गेलो गो कितें खावंक गेलो न्हू तो आवयश कितें गर्ल बेसल लिव्हसाची स्टेम्स कट करपाक जाय ओके पानां घालता सो आतां आमी धुतली स्पिनच ओके बेबी स्पिनची हे 2 हे रेडी करपाक जाय आनी बेसल लिव्हसूय 2 हांवें रेडी दवरल्या आनी मागीर आमी सुरू करतली आमचो प्रोसेस फुडलो फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा आसतली म्हाजी माय म्हणटा आपुणूय येयली खंय आनी लिपता गायज बिकॉज ती न्हेसोंक ना खंय ओके तेका लागून ती लॉसता सो हा ते खबर आहा लायक सारे ओके तू जाणा हेका कितें म्हणटा ते हेका कोंकणीन मशरुमांक गाय जावं विचारताले ते काही ती जाणा जाल्यार ओइंबे फालबडान सांगला गायज ओइंबे म्हणून सो ते ओइंबी कितें करतात तुमकां कितें खबर आहा जाल्यार प्लीज आमकां कमेंटांनी सांगा ओइमी ओइंबी ओइंबी प्लीज लेट अस नो ओके हे स्पिनच सॉरी स्पिनचाक पालक म्हणटा न्हू उकडीन पालक मागीर ते वेफर स्लायस लांब कातरलेले कांदे ऑल्सो नोन एज पियाओ मागीर हे ओइंबे मशरूम्स बारीक गार्लिक पीसेस सॉरी लसणाचे लांब लसूण कातरला मागीर हे बेसल लिव्स आनी चेरी टोमॅटो सो गायज आनी दवरल्या गॅसीर आनी मागीर तितून घातला आमी ऑलिव्ह ऑयल ओके थोडेशे अदमासा प्रमाणे तुमी घालपाचे आता दिस इज कॉल्ड 1 पॉट स्पॅगेटी पास्ता वे हितून तुमकां जायते भाशेचे करपाक जाता प्रोसिजर्स आहा बट म्हाजे हिसपान म्हाका मातशें तवसुपाक जाय आनी मागीर सगळें एड करूंक जाय सो पयलें हांव घालतलें गार्लीक मागीर हांव घालतलें कांदो पियाओ आनी मागीर घालतलें हांव टोमॅटो बाजूक पडना गाय मातशें स्लो गॅसीचेर तवसुपाक जाय आनी मागीर तितून इल्लें हें मीठ सगळ्यो वस्तू वयतल्यो त्यो दाखयता तुमकां हांव स्टेप बाय स्टेप ती आतां खावपाक गेल्या मालवड्यान कितें केलां पळय ते वूड यू वॉन्ट टू टेल वॉट हॅपन्ड एंड ड्राय जाली ती ओट्स बनाना आनी ताती घालून तेणें ते ट्राय केलेले बेक करून बट ते जालें
सो ड्रायश तितून हनी घालीत जाल्यार इट विल सो आता हांव तेका मॉडिफाय करतलो. सो तेजे हांव हाफ फ्लेवर मारतलो आनी मोदे तितून जॅम भरतलो. आता घालया आमी Garlic. नॉट गार्लिक लसूण आणि मातशें चवथीच्या गायज मागीर थोडी भाजपा उपकारना गायज गार्लिक लसूण आणि आमी आता घालती पियाव कांदे म्हटलेले पळय तेन्ना म्हाका सांगले कोणे पियाव म्हणून. सो दोन्ही गायज कांदो ऑल्सो नोन एज पियाव. ओके घाली मातसो हें जावंक जाय गायज सॉफ्ट गोल्डन फ्राय जावंक कांदो माझी हायटी माझी आमी घालतली धाकटी टमाट. तुमकडे विचार तू मोठे कहे आणि ती लांब तुमच्या विचारते. ती मातशी लांब हा गायज म्हाज्या ती म्हणटा हांव म्हाज्या डॅडीच्या मामीचेर गेलो. सॉरी गायज. सो हांव तेजे मामीच्या म्हणजे माझे ग्रँड मातरी मामाली आमी म्हणटाली हांव तेका मामी म्हणटाली ती मामी म्हणटाली हांव मामी म्हणटाले. सो तेजे हायटीत गेला बट म्हाजे हिसपान ती या घाली पळय तेन्ना म्हाज्या लांब आहली आसतली. मागीर कितें मोठी झाली. बट दे से नो एज यू एज दे से तुझी हायट मातशी धाकटी जाता ना तेदी आमी पण ती लांब जाल्या गायज आनी ती आमच्या बरी ना कोणी जाली ती नको. पण तू आमच्या मातशी उजवाळलेली हा उजवाळलेली सगळं सेम म्हणटा बरं आमनं उतरा. आता आम्ही घालतेली धाकटी टोमाटो चेरी टोमॅटोज घाल चेरी टोमॅटो. टाइम ना तेडी हे ट्राय करपाचे इझी पप्पा तुवें सगळे बारीक बारीक खातरून दवरपाचे लांब तेजो तो स्टार्च सुट्टा तेजोच बेसिकली फ्लेवर तो सगळो. आणि आमचे भात जाले रेडी ओट्साचे भात. सो आता हांव प्लॅन कितें करता एका अर्दो घातरपाक कहो अर्दो दिश्टी पडटा थिंगा आनी भितर तितून जॅम भरपाक. अशी हेल्दी ती काय हाऊ इज इट हेल्दी आनी हेल्दी ड्रीप जाता हानी घातला आनी जॅम घायला मॅडम म्हजेच पण हानी ते चोड घायलो ड्रिपिंग नायस नाव इट इज नायस जाली. मॉडिफिकेशन करूंक आमकडे शिकवूंक जाय. कमेंट केला तुका तू बरो खूप एका सबस्क्रायबरान सांगला गायज की मालबेट बरो खूप जाय मालबेटान हिंगा काम करूंक जालें न्हू हे आनी फुड्यान मालबेट आसपाक जातलो. I'm not Italiano. I am गोंयकार. This is Italiano. ट्राय करूंक जाय न्हू डिफरंट कुदीन ट्राय करूंक जाय. जे तें बरें करता ते बरें करता हांव. आमी घालतली मशरूम्स आणि एक स्पेशल येता पळय इट्स लायक अ फ्लॅट थिंग नॉट टू फ्लॅट ऑल्सो ती अंडी एक्चुअली फॉर अ पास्ता स्पॅगेटी पास्ता वरेवर घालया आमी हितून चिली फ्लेक्स. आता आमी घालया इल्लें मीठ घाल हितूनच आमी घालतली स्पॅगेटी पास्ता. ओके आणि नेवर एवर मोड शिडी पडना मोडपा उपकारना गायज. ओके नेवर डू दॅट. सो हे आमी हांव दाखयता गायज तुमकां. ओके हाव इट्स लुकिंग दाखयता तुमकां. या मालबेट म्हणटा आनी एक पॅकेट घाल बट पावता गायज 1 पॅकेट इज मोर दॅन इनफ. सो गायज सगळे पोंदाक आहा आनी जागो पावना म्हणून हांवें ते स्प्रेड करून घातला आनी मागीर तेज्या उचल्यान घातला स्पॅगेटी पास्ता आनी तेज्या उचल्यान आमी ओतयतली उदक आनी हालूच हांव बऱ्यो नाक्षो करून येयला गायज. सो मातशें सिंपल दवरल्या हेंका जर तर उडीच्या पिठ्याचो कलर लागलो जाल्यार काडून भायर उडोवपाक. कितें तें काडून भायर उडोवपाक टिश्यू पेपर मसा प्रमाणे तुमी घालपाचे. ओके गॅटी हा ते तुमचे मातशे बुडोवंक जाय मातशे चोडी बुडोवंक काडना. हितून लेमन झेस्ट लेमनाची ती कात जोरून घालतात. ओके बट हांव घालिना जाय तुका ना हांव घालिना बट what I'm going to do is I feel like adding parmesan उचल्यान मागीर तुवें ड्रेसिंग करता नाही घालूंक जाता बट तो एक क्रीमी फ्लेवर येवपाक यू नो आय विल जस्ट पुट सम पार्मेसन. मीठ घातला गायज आमी सो ते रोखडे मिक्स जावपाक आतां डिफिकल्ट न्हू मिक्स करपाक सो ते बॉयल जाता जाता ते स्प्रेड जातले. आतां आमी घालया हितून थोडोसो पार्मेसन चीज. ओके इट इज कॉल्ड ग्रेटेड पार्मेजानो रेजियानो डीओपी डोप आय डोंट नो व्हॉट इट इज. आणि हे आता आमी बॉईल करून दवरपाचे. आता आमी घालतात हितून स्पिनच बेबी स्पिनच. ओके पालक सॉरी गायज कोंकणी ब्लॉग
ती येयला करेक्ट करपाक मागीर हांव मातशें वखदान हे डिझॉल्व जातात तेजे उचल्या ना बेझिल लिव्स घालतले कित्याक पानां गायज रोखडी जाता दॅट्स वाय गायज आतां आमी घालया बेझिल लिव्स बेगल लिप्स हेल्दी सगळी घालता गायज कित्याक ती दिसता जायती पूण मागीर उदकान ती शिजल्या उपरांत यू नो हेजोच कोत्ता न्हू पेस्तो हय पेस्तो आनी हय आतां लीन कर लीन कर हय आनी कर उडोवपाचो हा तूं म्हाका मागीर टायर माझे मातशे व्हडले जाले अशे धाकटे करून व्हड हावयता न्हू What? आमगे करून हा बरं हा किचन आणि ना तू 6 पॅक्स 1 2 आणि 3.5 सो गायज मातशे मिक्स केले ते आमी पळोवंक शकता तुमी अशें दिसता ते टोमाटा जाय जाल्यार नेक्स्ट टायम आनी यू नो स्मॅशी करूंक जाता वायल फोंड मारता पळय तेन्ना बट इट कॅन बी लायक दीस ऑल्सो एज लॉंग एज दे आर सॉफ्ट ओके आतां मातशें प्लेटींग करून तुमकां दाखयता थोडेशे प्लेटींग काडला हांवें आनी एका आतां आमजीन हांव जाय तो घालता गायज म्हाका लायक सो गायज दिस इज हाव इट लुक्स एंड आय वील डू द टेस्टिंग नाव ऑनेस्ट रिव्ह्यू दिवंक जाय ओके मालबट पयलो करतलो धुवर धुवर जाला सगळ्याक सो ओके सो मालबट पयलो टेस्ट करतलो ओके I am the सगळे घे टोमॅटो मशरूम पाना बाना आणि मेन स्पॅगेटी पास्ता घे बाप्पा इतलो टाइम लागतो सारको मीठ मातशें जाय ओके गायज हार जावंक जायना हयनी मातशें जाल्यार जाता ओके आनी चीज आनीक पडूंक जाय चीज तो आता इतलो घालूंक जाय गायज हांव बेश्टे प्लेटींग करपाक उडयलेलो आता मामीक सांगता ओके टेस्ट करता तू मालबट सांगता म्हणून सेम करना हा तुझ्या आटेन तू सांग मशरूम घे चीज घे नाल्यार मालबट म्हणलं चीज पडून घे चीज हांवें घेयला मात चीज बोल तीन सगळे तोपून तोपून घ्यायला काय चेरी टोमॅटोज मशरूम्स ना म्हाका बरी लागले हा मातशें मीठ जाय हय जाल्यार मीठ सारकें सांगला गायज बट अदरवायज हाव इट इज सगळं खूप झालं ना हय, खूब सगळें जालें बरें. पास काय फेल हे खूप जाला म्हटलं हांवें केन्ना खूप जाला पास काय फेल पास पास. हांव एकल्यान मोठी हा तुम दोगांय लावन पयला तुवें लुक एट द फ्रेम बरें लागता हांव टेस्ट करता गायज कळ्ळें न्हू मीठ जाय न्हू बट इफ चीज घालीत न्हू गायज पामेजन यू वोंट फील इट मालबेट म्हणटा लास्ट टाइम केलेले ते चड बरें जाल्ले कूड बी गायज हय लास्ट टायम आमी चिकन घायलेलें दिसता चिकनाचो तो आनी स्टॉक सुटोन जायते भाशेचे हांव करता खाली डिफरंट डिफरंट आनी स्पॅगेटी पास्ता ऑर एनी टायप ऑफ पास्ता कोत्ता तेन्नाच खाता न्हू ते बरें लागता दॅट इज ॲक्च्युली व्हेरी टेस्टी आनीक आमी आनीक चीज घालया पार्मेजान जितलो चीज तितलो आनीक टेस्टी सो आमची क्रिसमस ट्री गेली ओके आनी आमी पोट भरून ऑलरेडी जेयले स्पेशली हांव मालबट उरला तुमकां स्पॅगेटी पास्ता कहो लागला कहो लागला कहो लायक वॉट डू यू थिंक अबाउट इट प्लीज लेट अस नो आनी कसलो वे हा करपाकूय जाल्यार आमकां सांगा सो दॅट वी कॅन ऑलवेज ट्राय इम्प्रोवाइज आनी ऑल्सो आमकां सांगा ओके मशरुमांक कितें म्हणटा तें तुमकां ऑलरेडी सांगला मामी आनी मालबडान कितें म्हणटा पळय तें बट इफ इट इज द रायट थिंग प्लीज लेट अस नो इन द कमेंट्स फुडल्या व्लॉगान कितें पळोवंक जाय तें सांग तें आमकां सांगा गायज सोजमोतो तुमकां हो व्लॉग लायक जाला आसतलो म्हणून लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करा आमी तुमकां मेळटा फुडल्या व्लॉगान अंटील देन बाय लांब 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 मालबड बाय कर पद बाय एंड डोंट फॉरगेट टू कितें सबस्क्राइब सारकें म्हूण सकप्राइब